The 56th Manohar Parrikar Goa State Athletics Championships will be held from August 7th to 9th, 2025 at the Athletics Stadium Bambolim. Many athletes have excelled at these championships and gained glory at the national level, the association claimed. ही प्रेस कॉन्फरन्स बेसिकली आसा ती म्हणजे गोवा एथलेटिक असोसिएशनाच्या वतीन ह्या वर्सा 7 to 9 ऑगस्ट अशी स्टेट चॅम्पियनशिप जावपाची आसा. एथलेटिक स्टेट चॅम्पियनशिप जी जावपाची आसा त्याचे ब्रीफिंग करपा खातीर आयची प्रेस कॉन्फरन्स आसा. जशें आतां शरेंद्रान सांगलें की फाटली कितलीशीच वर्सां गोवा एथलेटिक असोसिएशन गोंया भितर नवे नवे एथलेट्स तयार जावचे, त्यांचे भितरले पोटेन्शियल जे आसा ते एक्सप्लोर जावचे आणि त्याच बरोबर तांकां उर्बा दिवचे, एनकरेज करचे ह्या हेतूंतल्यान गोवा एथलेटिक असोसिएशन गोंया भितर काम करता. आणि प्रत्येक वर्सा अशा पद्धतीच्यो वेगवेगळ्यो सर्ती जशी नॅशनल स्टेट लेवलाचेर जातात तशेंच आमचे जायते भुरगे जे आसात ते नॅशनल लेवलाचेर वतात, झोनल लेवलाचेर वतात आणि थंयच्यान जायते इनामां आमच्या गोंया खातीर हाडटात. आणि अशा ह्या सगळ्या हातूंतल्यान खरें म्हणजे तातूंतल्यान आमकां गोंया खातीर सुद्दां जायते जाणांनी बरी खरें म्हणजे एकूण बऱ्या उंचेल्या हेजेर आमकां सगळ्यांक प्रायजां हाडिल्लीं आसात. आणि म्हणून हेचोच एक भाग म्हणून गोंया भितर 56th स्टेट चॅम्पियनशिप जी आसा पद्मभूषण डॉ. मनोहर पर्रीकार हेच्या यादस्तीक खरें म्हणजे ही जी आसा स्टेट चॅम्पियनशिप ही 7th, 8th and 9th ऑगस्ट 2025 अशे 3 दिसां खातीर बांबोळे जो आमचे हे आसा बांबोळेच्या एथलेटिक स्टेडियमाचेर कुजिरा हो प्रोग्राम जो आसा हो 3 दिसांची स्टेट चॅम्पियनशिप जावपाची आसा.